नमस्कार. आम्ही सदांच म्हणटा वेलकम इन सत्तरी इन मॉन्सून सीजन. पूण आमी आमच्या सत्तरींतलो निसर्ग तुमकां पळोवपाक इन्वायट करतात आनी निसर्गाची कितें चित्रां आसात ती तुमच्या दोळ्यांत भरून घेवन चला तुमच्या घरांत. पूण आमी जेन्ना प्रमोट करतात आमचे धबधबे, आमचे वॉटरफॉल, आमची रानां, आमची कुळागरां, आमी जेन्ना अशे धबधबे प्रमोट करतात तेन्ना कितलेशेच लोक जे आसा ते आमच्या सत्तरीन येतात. जावं आमच्या गोंयची फॉरेस्ट एरिया आसा थंयसरले व्हांवपी निसर्ग, थंयसरलो व्हांवपी झरे हे पळोवपाक जायते लोक येतात. पूण ह्या लोकांक जो आसता तो फक्त ते विज्युअल्स पळोवन, रिल्स पळोवन अशा धबधब्यांचेर येतात. पूण रिल्स पळयले म्हणून त्या जाग्याचो अभ्यास जायना. त्या जाग्याचो अभ्यास आसप हो खूब गरजेचो आसा. आनी जर ह्या जाग्यांचो अभ्यास ना जाल्यार खुबशे एक्सिडेंट घडटात. आतां आमी काल पळयल्यार सावर्ड्या वॉटरफॉल हांगासर जो आसा तो एक इन्सिडंट घडलो. बायणाचे कांय भुरगे जे आसा वास्को बायणाचे ते ट्रेकिंगेक लागून ह्या धबधब्यार आयले आनी ट्रेकिंग जाल्या उपरांत तांच्यांनी जे आसा ते त्या धबधब्याचेर आसा ते न्हांवपाक सकयल देंवले आनी एक भुरगो जो आसा तो मिसींग जावन ताची जी आसा ती डेथ जाली. आतां हेका जबाबदार कोण? तांच्यांनी एक म्हापसाचो एजंट जो आसा तो ट्रेकर एजंट जो आसा तो हायर केल्लो. ज्या मनशाक ह्या जागेचो अनुभव ना अशा मनशाक तुमी एजंट म्हणून हायर केलो आनी हो इन्सिडंट घडलो. जबाबदारी आशिल्ली टिचर्साची पासून तुमी फक्त ट्रेकिंगेक वेला जाल्यार ट्रेकिंगूच करप, अशा अननोन जाग्यांचेर नाका जाल्ल्यो गजाली करप ना हे टिचर्सांक खबर आसपाक जाय आसलें. पूण टिचर्सांनी आपली जबाबदारी आसा ती पाळूंक ना. आमच्या सत्तरीन अशे खुबशे लोक आसात ते मॉन्सूनच्या सिजनार लोकांक गायडींग करपाक लागून अशा स्थळांचेर असतात. ज्या लोकांक जे आसा ते ह्या जाग्यांचो पूर्ण अनुभव आसात कित्याक तर ते थंय जल्मल्ले असतात. अशा लोकांक जेन्ना तुमी अशे ट्रेकिंगेक जावं स्विमिंगेक वयतले, अशा धबधब्यांचेर विजीट दिवपाक वयतले तेन्ना गांवच्या लोकांक जे आसा ते गायड म्हणून व्हरप. कित्याक तर त्या लोकांक ह्या जाग्यांचो पुरेपूर अभ्यास आसतात. पूण लोक अशें करिनात, अनवळख्या जाग्यांचेर वयतात आनी मागीर अशे इन्सिडंट्स जातात. आतां आमी पळयल्यात 2020 ते 2026 मेरेन 26 भुरग्यांक जे आसा मोस्टली तरणाटे जे आसा ते बुडून मरण आयले, ते सुद्दां वॉटरफॉल अशा हिडन प्लेसींचेर. आनी जर आमी ह्याच काल सावर्डेच्या धबधब्यार जर पळयत जाल्यार हो जो आसा तो 6वो इन्सिडंट आसा, 6वी डेथ आसा ह्या वॉटरफॉलार. तरी आसतना लोक जे आसा ते अशी रिस्क घेवन ह्या धबधब्यांचेर वयतात. आनी इन्सिडंट जालो काय मागीर प्रशासन आनी सरकाराचेर बोट दवरून सरकाराक जबाबदार धरतात. सरकारान आपली पुरेपूर काळजी घेतलेली आसात हे सगळे थांबपाक लागून. म्हळ्यार आल्कोहॉल जे आसा ते बॅन केल्ले आसा. तरी आसतना लोक जे आसा ते चोरून अशा वॉटरफॉलांचेर जे आसा ते आल्कोहॉल व्हरतात. आमी अशें म्हणनात की आल्कोहॉल बॅन जावपाक जाय, पूण आमी अशें म्हणनात की मौज मस्ती करपाक जायना. पूण मौज मस्ती जेन्ना तुमी करतात तेन्ना हिडन अशा जाग्यांचेर वयतात तेन्ना प्रॉपर गायडलायन घेवनूच जी आसा ती अशा हिडन प्लेसींचेर वचपाक जाय आनी आपल्या जिवाची काळजी घेवपाक जाय. तरूच जे आसा ते असले आमी इन्सिडंट्स जे आसा ते टाळूंक शकतात. आमी पळयतात सरकारान जे आसा ते प्रॉपर पद्दतीन आमच्या खास करून आमच्या सत्तरीन जे आसा ते प्रॉपर पद्दतीन जे आसा ते अशे धबधबे आसा ते प्रोटेक्ट केलेले आसात. म्हळ्यार थंय जायत्यो सुविधा दवरलेल्यो आसात, सेक्युरिटी गार्ड दवरलेले आसात. तरी आसतना लोक जे आसात ते आड वाटेंनी वचून जे आसा ते अशा धबधब्यां कडेन पावतात आनी मागीर अशे इन्सिडंट करतात आनी मागीर तुमी सरकाराचेर दोश दितात. अशें जावपाक जायनात. सरकाराचे गायडलायनचें पालन करचें, तशेंच गांवच्या लोकांचे पासून जे आसा ते गायडलायन घेवचे अशा जाग्यांचेर वयतना म्हणटात. आनी म्हणूनच आमी म्हणटात की अशा धबधब्यार वयतना सावधानगिरी बाळगप ही अत्यंत गरजेची वस्तू आसात. नाजाल्यार असले इन्सिडंट जे आसा ते घडत रावतात.